कित्याक डाकूच गोंय चलयतात, भितरल्यान भायरून मंत्र्यांची नांवां सांगतात. हो सरकार चलना, ही इंजीन तुटलां. आतां जिल्हा परिशद म्हणटी कितें? आतां हें आमी पयलीं समजुया. ताणें म्हणलां आपूण हें करतलो तें करतलो, हें एक्चुली सगळें करूंक जाता. पूण आमचो सरकार गोंयांत जिल्हा परिशद म्हणटा तो अपर टायर एक 1993 गोरखनाथान 1992 रवी नायकाच्यो खबऱ्यो केल्यो. तेन्नाच राजीव गांधीन एक पॉवर टू द पीपल म्हणून एक पंचायती राज 73rd कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट म्हणून हाडलो. तातूंत गांवांक कशें बळकट करप, गांव कसो स्ट्रॉंग करप, आनी ताजे खातीर हे जिल्हा परिशदी म्हणून केल्यो. आनी ह्या जिल्हा परिशदीक डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग, फायनान्स खूब फंक्शनां आहा. पूण हांगाचे चोर जे गोंय चलयतात, चड करून बाब मोविन गुदीन, हो ह्या जिल्हा परिशदीक कसल्याच पावर दिवंक सोदना. हो आपले सेक्रेटरी घालून लूट मार करता. आनी ह्यो ज्यो डेकॉयटी बिकॉयटी वाडल्या कित्याक डाकूच गोंय चलयतात. हे असले डाकू मंत्री आहात जे डाकू कितलेचदा लग्न जातात. तांचे तुमी बायोडेटा काडून पळया. बायल्यो आहा म्हणून सांगता हांव तुमकां. हे थर्ड क्लास लोक हे गोंय चलयतात. हांकां जर आमी प्रश्न केलो कितें जुवारीचे जमनीचें कितें जालें जाल्यार ते आनी कितें भलतेंच सांगतात. थंय सेक्रेटरी म्हणटा तो सेक्रेटरीच नासता, तो ग्राम सेवका कडून सेक्रेटरी म्हणून बसयतात आनी गोंय लुटतात. 4-4 हजार फ्लॅटांची ऑक्युपन्सी दिता एक सेक्रेटरी, जो सेक्रेटरीच न्ही, ग्राम सेवक. हे अशें जाल्लें आहा. ताका सस्पेंड केल्लो आहा हांवें इश्यू रेज करून एसेंब्लीन. सो सरकाराक कितलोय तूं एक्सपोज कर, हांची कात इतली दाट जाल्या की तांकां पडूनच वचूंक ना. गोंय ताणें विकपाक काडिल्लें आहा. गोंय व्हरून घाटार विकप म्हणटा पळय, एक तियात्र आहलें तो माईक पेता म्हणून, तो गेल्या म्हयन्याक भायर पडलो. ताणें तियात्र काडिल्लें की गोंय व्हरून घाटार विकतात म्हणून. हें खरेंच गोंय घाटार विकपाक तांणी सुरवात केल्लें आहा. गोंयांत गोंयकाराक लेख नात. म्हारगाय खंय पावल्या ती पळया. चड बायल्यो आहा हांगा, तुमी घर चलयतात, म्हारगाय खंय पावल्या. तुमकां सांगिल्लें कितें तांणी? गॅस दितले म्हूण, 3 गॅस दितले म्हूण. जिखतकर काम जालें वयस मेलो ना, कांय म्हणूंकूच ना म्हणटा. बीजेपीच्या बायलांक विचारलें जाल्यार तांकां उत्तर ना. ना आमी सांगलां, आमचे पक्ष प्रदेश अध्यक्ष मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतलो. कसलें उलयतलो? तुमचे कडेन डबल इंजीन आहा म्हणटात तुमी. वयर तुमचे, सकयल तुमचे, सगळें तुमचेंच. जायना कित्याक लोकांचें काम? म्हारगाय वाडटा कित्याक? हे गॅस म्हण ते फुकट दितले म्हूण सांगिल्लें ते गेले खंय? उदकाची बिलां वाडटा कित्याक? इलेक्ट्रिसिटी बिलां कित्याक वाडटात? खंय आहा गोंयकाराक? गोंयकार आतां गोंयांत जगपाक ताका त्रास जावपाचो आहा. गोंयांत जगप म्हणटे म्हारग जाल्लें आहा. आनी आमी आवय बापूय सगळे त्रास घेवन भुरग्याक शिकयतात. बरे करून बरे हुद्द्यार पावचो म्हणून. ते भुरग्याक नोकऱ्यो मेळना. बीजेपीचे लोक नोकऱ्यो विकतात. नोकऱ्यो विकिल्ल्या लोकांक धरिल्ले आहा, भितर आहात. भितरल्यान भायरून मंत्र्यांची नांवां सांगतात. नोकऱ्यो विकता हें तरी सिद्ध जालें. आतां त्यो कोणे विकल्यो, कितें विकल्यो त्यो मागीर कळटल्यो. पूण विकल्या त्यो सिद्ध जालें. नोकऱ्यो विकपाक आसता? अरे गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणटा नोकरी घेवपाक पयशे दिवप, हें कसलें? म्हळ्यार भ्रश्टाचार इन्स्टिट्युशनलायज केला ह्या बीजेपी सरकारान. भ्रश्टाचार म्हणटा चालूच आहा. खंयचें सर्टिफिकेट दितलो जाल्यार तुवें लांच दिवपाक जाय, घूस दिवंक जाय. ताजे शिवाय पेपर वेट आसतना कांयच जायना. हो सरकार आसा. सरकार कित्याक जालो? कित्याक जे आमदार निवडून आयले ते आमदार एक रातयान तांणी उडी मारली आनी बीजेपी घट केली. तातूंत तुमचोय आमदार आहा. कितें गरज आशिल्ली वचपाक? सांग म्हाका तुमी. तुमी स्वाभिमानी लोकांनी ताका निवडून दिलो. पार्टी सोडून कित्याक जाय आसली? आतां हांव जालो आतां म्हगेलें 14वें वर्स हें आमदार म्हणून. 2 वर्सां हांव मंत्री आशिल्लो. ओपोजिशनान आसा मेले आमी. ओपोजिशनान रावपाक कितें जाता? ओपोजिशनान रावन झगडूंक जाय लोकां खातीर. डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग म्हणटा जिल्हा परिशदेचें फंक्शन आसता. तुमचो गांव सामको बरो गांव. म्हज्या मतदारसंघात हांवें डिव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणटा कन्सेप्ट हाडलो की कितेंय जर करतले, रस्तो करतले, बिल्डींग बांदतले, कितेंय करपाचें आहा जाल्यार पयलीं आयतारा मीस जातकर सगळे मीस जातकर म्हणून हांव फक्त क्रिस्तांवांचेच म्हणून सांगना हांव, पूण मीस जातकर
एक 10:30-11 वरांचेर आमी मेळटाले, संडे डायलॉग्स म्हूण करताले. लोकांक विचारताले तुमकां कितें जाय आनी लोकांक सांगताले हें आमी करूंक सोदतात म्हणून. ताजेर लोकांचे विचार आयकून घेताले आनी मागीर ते 6 म्हयन्यान 1 वर्सान तें काम जातालें. आनी 14 वर्सान खंयच्याच प्रोजेक्टाक म्हाका केन्नाच पब्लीक ऑपोजिशन म्हणटा येवंक ना. बीजेपीच्या लोकांनी पसून ऑपोज करूंक ना. ते मतां अगेन्स्ट मारता आसतले आमी तांकां पडते आपयतात. सांगा तुमचे व्यू सांगा कितें करूंक जाय तें. आनी लोकांचें आयकून तें आमी केलां. कितेंय आसूं, फाल्यां गॅस पायपलायन येता, अडानी पायपलायन घालता, ती पसून आमी लोकांक आपोवन सांगला एपी गॅस पायपलायन येता, रस्ते फोडपाचे आसा, तुमकां जाय वा नाका, जाय जाल्यार बेगीन फोडया, पावस येवचे पयलीं रस्तो रिपेर करुया. साद्यो वस्तू. गोंय चलोवपाक व्हडली तकली हें नाका, दोतोर जावपाची गरज ना गोंय चलोवपाक. सादे मनशान चलोव येता. भाऊसाहेब बांदोडकरान लोकांक जमनी दिल्यो. कितें दिलें? कसेल त्याची जमीन म्हळ्यार कितें? सगळ्यात पयले लँड रिफॉर्म्स देशांतले ते गोंयच्यान जाले. बंगालांतल्यान जावंक ना ते. बंगालाक नक्सलबारी म्हणटा येदो व्हडलो मुवमेंट स्टार्ट करचो पडलो. लाखांनी लोकांक मारचे पडले. गोंयांत कांयच अशें करनासतना बहुजन समाजाक घट्ट केले. तांची जमीन आसा, कसेल त्याची जमीन ताका ती मेळ्ळी. हें करूं येता, बरे भशेन जर तकली वापरली जाल्यार करूं येता. आनी हो मतदारसंघ बरो मतदारसंघ. ज्या मतदारसंघान रस्ते आसा, उदकूय आहा, जे मतदारसंघान मानशेचें बरें नुस्तें मेळटा, आनी हो नाल्ल जाय पडटा आमकां. शीत कडी जर बरी खातले जाल्यार ताजे बरोबर नुस्तेंय बरें जाय, सुवादीक नुस्तें जाय. आमचे गोंयकारपण म्हणटा तें की शीत कडी बरी आसूंक जाय. शीत कडी आमी गोंयकारांक सवाय करून दितले हें हांव तुमकां उतर दितां. नुस्तें, शीत आनी नाल्ल सबसिडायज करता आमी, आनी कांयच करना आमी फुडें. हेंच करुया, शीत कडी जेवण बरें जोगया. आतां म्हजें घर म्हणटात, सरकाराक उस्तार पार्ट्यो करतात. आज पळय थंय इफी चालू आहा. इफीक ताणें 28 कोटी रुपया मोडिल्ले आहा. गोंयचे फिल्म जे मेकर्स आहा ते तांचे 2 कोटीची सबसिडी दिवंक ना. 28 कोटीचे फेस्त करतात लोन घेवन, म्हळ्यार रीण काडून फेस्तां करतात. पूण जे पयशे खरे गोंयकारांक दिवंक जाय, जे सरकार दिवपाचें सरकाराचो कायदो आहा, 9 वर्सां जालीं अजून पयशे तांकां मेळना. कसलें फिल्म कल्चर तुमी गोंयांत हाडटले? सो गोंयाक एक जी दिशा जाय गोंय फुडें व्हरपाक, ही दिशाच तुका बीजेपीन दिश्टी पडना. आनी बीजेपी तुमकां भिना लोकांक सोलार मारताले. कित्याक मारता? कित्याक तांचे कडेन मेजॉरिटी आहा. मेजॉरिटी कशी जाली? फुटील लोकां खातीर मेजॉरिटी जाली. जे काँग्रेस म्हणून निवडून आयले ते सायडीन गेले म्हणून तांकां मत मारला. मत मारतलोच, कित्याक हांकां तांणी सामके होलसेलान विकते घेतले. रातचे बांगडे बी कशे घेता तुमी होलसेलान, पाट्याक कशे, तशें हांकां विकते घेतले. आनी ताजे खातीर ही अवस्था गोंयकारांची जी जाल्या ही हांचे खातीर जाल्ली आहा. नांव व्हडलें बरें ना तुमचें. तुमी निवडून येवन उडयो मारतात. उडयो मारप ना. आमी माकड न्ही, आमी मनीस. जमनीर पांय दवरुपाचे, निवडून येवपाचें आनी सुशेगाद जमनीर पांय दवरून रावपाचें. माकड जावपाची गरजूच ना. पूण निवडून येतकर रोखडेंच चल उडी मारया, मुखेलमंत्री येवन खांदार हात घालतलो, तें कोताक येवचें ना. ताजी कातरबाजी करपाकूय हांव येतलो हांगा पडतो. हें सांगता तुमकां. उतराक सेर्त म्हणटा तें एक गोंयकाराचें एक निश्ठा जी गोंयकाराची आसता की आमी उतराक सेर्त म्हणून. उतर म्हणटा तें कागद, हें आमी आदले लोक म्हणटाले, तें उतर आमी राखूंक जाय. सगळ्या धर्मा भितर आहा. मुसलमाना भितर जबान म्हणून आसता, जबान के पक्के म्हणून. आमचे मतदारसंघात मुसलमान आहा. सगळे मुसलमान म्हाका मतां मारतात. चॅक करा वचून फातोर्डा. काँग्रेसीन एकदां कॅन्डिडेट पसून घाल्लो वोट फोडपाक. 2800 मतां आशिल्लीं, तातूंत 22 मतां तांकां पडलीं, उरिल्लीं सगळीं म्हाका पडलीं. गोंयांत सगळ्यान हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट आहा. म्हळ्यार देशांत भितर जर गेले जाल्यार लक्षद्वीप सोडले जाल्यार आमी सेकंड लागता. नोकऱ्यो ना. अभ्यास केल्ले लोक बरे शिकून वयर भुरगे वयर सरता, पूण तांकां नोकऱ्यो मेळना. नोकऱ्यो हे विकतात. हो एक इश्यू जालो. दुसरो इश्यू आहा म्हारगाय. म्हारगाय भरमसाट वाडल्या. तिसरो इश्यू आहा त्यो उतरां जी दिल्या ती सगळी नेगार गेल्या.
उतरां दिली गॅस दिता, उतरां दिली उदक दिता, हे दिता, आम आदमी आयले म्हण तांचे कडेन कंपिटिशन करपाक आनी सवाय दिता. कांय केलें ना, सगळीं कॅटां. सो कॅटां करपाचो हो सरकार आज आमकां जो दिश्टी पडटा तो. नोकऱ्यो विकल्यो, नोकऱ्यो विकप अश्यो गोंयच्या इतिहासान पुलीस केस जावन लोक भितर पडटा अशें केन्नाच जावंक ना. हें आज दुर्दशा दिश्टी पडटा. डाकू भोंवतात, घरां लुट्टात आनी कोणाकूच कोण धरना. गरीब मनशाचें घरच सोडटें, देप्यालें घर पसून सोडलें, अजून हांकां कोण मेळूंक ना. देप्यागेर हें नाशिल्लें, CCTV नाशिल्ली, आशिल्ली, पूण पुलीस चोरां बरोबर हात मेळून आहा. पुलीस आनी चोरांचो जॉयंट वेंचर चालू आहा. म्हणजे चोर कसो मेळटलो? तो बिंदास चोरून वता. हे चालू आहा. सो आतां जे आमकां दिश्टी पडटा, गोंय जे काबार जाता, जमनीचें रुपांतर जाता, न्हंयो आमच्यो भरतात, पोल्युशन जाता. विकी काल म्हणटालो नुस्तें वचून मरपाक लागले म्हणून. हांगा एक खंय उलटे सायडीन एक सोऱ्याची फॅक्टरी येवपाची आहा. काल सांगतालो पळय तो आमकां इथनॉलाची फॅक्टरी येता म्हणून. म्हळ्यार आमच्यो नदयो काबार करपाक फुडें सरिल्ले आहा. पूण मत मारात आनी दाखया की बाबा आमी गोंयकार म्हणटा ते स्वाभिमानी म्हणून. आमकां गोंयकार, आमी गोंयकार एक हुशार, आमकां राजकारण समजता म्हणून. आनी जेन्ना गोंय व्हरून घाटार विकता तें आमकां बरें दिसना. हें आमी फक्त मत मारून दाखोवंक शकता की बाबा हें चल्लां तें सारकें न्ही म्हणून. म्हणटकर सगळो आमचो विचार कितें आसूंक जाय की गोंय कितें आशिल्लें आनी गोंय खंय पावलां. आनी तें जें गोंय आशिल्लें तें गोंय परतें तेंच गोंय करुया. हो आमचो संकल्प आसपाची गरज आहा. सो मेक गोवा गोवा अगेन. गोंय सिंगापूर करपाची गरज ना, गोंय मुंबय जावपाची गरज ना. गोंय गोंय आसा तेंच गोंय आनी तें प्रगतीशील गोंय करपाक बरी तकली वापरून सगळ्यांक बरोबर घेवन फुडें वचपाची गरज आसा. गार्बेज गोवा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन म्हूण आहा. म्हळ्यार घरांनी गार्बेज कलेक्ट करूंक जाय आशिल्ली. आज मेरेन ती गार्बेज कलेक्शन जायना. गार्बेज अशीच खंय थंय उडयतात. कचऱ्या खातीर योजना हाडल्या, कॉर्पोरेशन केलां, गाडयो आहा, चेअरमॅन आहा, सॅलरी घेता, पूण काम जायना. हो सरकार चलना. ही इंजीन तुटलां. हें इंजीन आनी गाडी ही भायर उडोवपाची गरज आहा. आनी हें आमी जर करतले जाल्यार 2027 आमकां एक चान्स आहा. ताजे पयलीं सेमी फायनल म्हणटी ही. फायनलीक जर आमी पेनाल्टी मारून जिखतले जाल्यार सेमी फायनल आमी जिखूंक शकता. हे आमी लोकांक एक संदेश दिवपाची गरज आहा. ताजे खातीर जे स्थानीक पक्ष आहात हांकां हांवें एक केलें. आमचे दिवाळेचे पूर्व संदेक आमी एक व्हडलें श्री कृष्ण विजयोत्सव म्हूण करतात. थंय सगळ्यांक एक केलें, हात वयर काडले आनी आमी बरोबर काम करतले आनी हे सरकाराक बुद्ध शिकयतले असो एक आमी संकल्प केलो. तो कितें व्हडलो पॉश मनीस घरान बसलो आनी तो कोणाचो वयर कनेक्ट आशिल्लो मनीस कोताक ना. जिल्ला परिशद, पंचायत, म्युनिसिपालिटीन सर्वसामान्य मनीस जाय. आमचे भितर जे कावन्सिलर आहात आमचे फातोर्डान, कोणाच कडेन गाडी आशिल्ल्या मनशाक हांवें तिकीट दिवंक ना. सगळ्या कडेन गाडयो आसता. आतां मोटरसायकल आशिल्लो मनीस जाय, ती घेवन भोवूंक जाय असो तसो. तसलो मनीस जाय. हे व्हडली गाडी घेवन भोंवतले, पुलीस प्रोटेक्शन आसतलें, ते तसलें कोताक येना. तातूंत कांयच जायना. गोंयांत नाल्ल म्हणटा केन्नाच पयस वचूंक शकना. हे BJPन माड वचून तण केल्लें. ताजे खातीर आमी माड यात्रा म्हणून केली आनी हे तण आशिल्लें माडाक गोंयचें म्हळ्यार स्टेट ट्री म्हणून केलें. हो कल्पवृक्ष म्हणटा तो स्टेट ट्री केली. BJPन ताका तण करपाक चिंतिल्लें. म्हळ्यार जितले माड जे दिसता, जे आज गोंयकारपण आमच्या माडान दिसता, हे तण कशें धरून कापपाची BJPची तजवीज आशिल्ली ती आमी आडायली.